our production team. Those some couldn't make it up because of their prior commitment. We have a producer, Father Lawrence Fernandez. We have an executive producer, Father Anthony Joseph Fernandez, who was here for some time now. He'll be coming back. The script writers of this play is Father Dominic Alvarez and Father Daigo Roger D'Souza. The music director, of course, it is none other than Father Peter Cardoz, great musician. Then we have the creative director, the director, sorry. We have the director of the play, Father Zed Pista. He will be heading this entire show. And then we have the creative directors, Father Agnel Gomes and Father Daigo Roger D'Souza. We have a set designer. The set designer is none other than Father Adrian Furtado. I'm sure you know Father Adrian is from the parish priest of Batalbaki, who has done a lot of props, especially during the Christmas season, the cribs. So he'll be doing this props for us, the entire set design. Then we have music coordinator for the Elvis Fernandez. Then we have technical director for the Joseph Fernandez. For the Lionel is here. For the Lionel. For the Lionel and for the Andrew Joseph. And the media and publicity man is for the Rex Fernandez. So this is our production team. खेरीत भाशेन हांगासर जमलेलीं आसा एक खेरीत कारणाक लागून हें कारण फादर लॉरन्सान आमकां इस्कुटावन सांगलेलें आसा पिलाची संस्था सदांच कितें ना कितें नवें करूंक येवजिता तें नवेंपण आमी तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता हें नवेंपण जें आमच्या धर्मान जेजूची मॅसेज आमी तुमकां दिवंक आमी जाय तो तोगोच घेवन ही एक्ट तयार केल्ली आसा जेजूचें कोश्ट तेचें मरण ताचें पुनर्जिवंत आमच्या मुखार दाखोवन जेजू जावन आसा जिविताचें जिवीत आनी उजवाडाचो उजवाड ही मॅसेज आमकां सगल्यांक आमचे कलाकार आमचें प्रोडक्शन तुमच्या मुखार दवरचें आसा आमच्या संस्थेच्या नांवान आमच्या संस्थेच्या सोर बोडिलाच्या नांवान फादर नाझरेत फर्नांडीस हाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हांव आमंत्रण दितां तुमकां सगल्यांक हांव शाबासकी दितां तुमी इतल्या तुमचो टॅलंट तुमचो टायम तुमचो सॅक्रिफायस करून तुमी ह्या एक्टान तुमी भाग घेतली आनी ही मॅसेज आख्ख्या गोंयच्या लोकांक आमचे गोंयचे पवित्र सभेक तुमचे उदरी ती पावतली म्हणून आमी आस बाळगिता तुमच्या बऱ्या कामाक देवान सदांच येस दिवचें देवाचो सांगात तुमकां मेवचो आनी देव तुमचो सांगातान दुसऱ्यांक बरेपण वांटूंक आमची आशा तुमच्या वांगडा जिविताचें जिवीत उजवाडाचो उजवाड हें ऑपेरेता माचयेर हाडूंक जायत्यांनी आपलो खुशीपणान एक्टींग करूंक फुडें सोडल्या आदीं हांवें जशें फादरान सांगलां स्टेज एक्टींग केलां स्टेज डिरेक्ट केल्या पूण कसली स्टेज डिरेक्ट करूंक ना हांव म्हणटलो लँडस्केपींग स्टेज कित्याक इट्स अ बिग स्टेज नॉट द सेम थिंग एज डायरेक्टींग अ स्मॉल स्टेज पूण थोडे प्रोड्युसर्स आसात कोरियोग्राफर्स आसात सगळ्यांच्या आदारान बरें वेतलें म्हणून हांव जाणा 40 वर्सां आदीं आमी हांगासर तसोच शो केल्लो ऑपेरेटा केल्लो तेन्ना रेस्ट्रिक्शन्स आसली आनी आमकां थोड्यांक चेडवांची एक्टींग करून पडलेली आयज सुबीत चेडवां आसात जी
भाग घेतिली ह्या ऑपेरेटान. हांवें मारिया मागदलेनाची पार्ट केल्ली. आतां आमचे मुखार सुवित मारिया मागदलेन आसा. तुमी you will have to guess what are the roles when you come and see. I won't tell what roles they are playing. कोण आसात ते हांव सांगता. पयले सुवातेर फांकी आलेशिंद मोर्जे हो आसा, ताचो पूत हांगासर आसा फ्रेझर फर्नांडीस, फादर पियो फर्नांडीस, फादर लेवन रे, फादर एंड्रू सिल्वेरा, फादर इरेनियो दिनीज, Father Denzel Martin, Father Isaac Fernandez, Father Keji Barreto, Father Randall Barreto, Father Anthony De Cruz, Father Maria Michael, Father Melito Fernandez D'Souza. फांकी तियात्रीस आवेर्सान बरयलेलीं आसात आनी हातूंतलीं जायतीं कांतारां आमच्याच फादर पिटर कार्दोजोन बरयलेलीं आसात. तीं आमी माचयेर गावन पेडा सांगाता गावन बऱ्यांतले बरे म्युजिशियन बिचून काडून ही कांतारांतल्यान जेजूच्या जिविताचेर आमी नियाळ करतले. आनी ह्या स्पर्धाक खेरीत भाशेन ह्या ऑपेरेटाक एक दिशा दितलो तो म्हणल्यार आमचोच फादर जे बातिस्ता. ताणें काडोकांत उजवाड ह्या ऑपेरेटान खास आपणें एक्टींग केल्लें आसा. तुमकां खबर आसा की पिलारचे संस्थेन हाचे पयलीं जायते ऑपेरेटा आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर केल्ले आसात. ताचें बरें फळ आनी ताचे बरो गूण आज पर्यंत लोक उगडास करीत आसात. आनी एकदां ही आमची पयलींची परंपरा मोतीन धरून आमी ह्या ऑपेरेटाक एक नवी दिशा दिवंक सोदता. जिविताचें जिवीत, उजवाडाचो उजवाड. हो ऑपेरेटा जायते आमचे भाव वावुरतले. ह्या ऑपेरेटाची सेटां बरे भाशेन ताका एक रूप दिवपाक फांकी आमचो फादर एड्रियन ताणें मोजोत केल्ली आसा. गोंयच्या पवित्र सभेक ताचे गुणाची चड खबर आसा. दर एक वर्सा फादर एड्रियन जंय तो वेता, खंयच्याय फिरगोजेन तो वेता, थंयसर एक गोठो घडोवन हाडटा आनी हो गोठो पळोवंक आख्खो गोंयचो लोक हाजीर जाता. आनी सगल्यो सवलती हांगासर आसतल्यो. पार्किंग बगी सर्वीस आसतली लोकांक पार्किंग लॉटांतल्यान ह्या पिलारच्या दोंगरार हाडूंक. आनी ताकाच लागून तुमचे लागीं आमी विनंती करता ही डेट तुमी तुमच्या डायरीचेर मार्क करात आनी खेरीत भाशेन ह्या ऑपेरेटाक भाग घेवन आमकां दादोसपण तुमी दितले म्हूण आमी आशा बाळगिता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.